सत्तरीतलो वाघेरी डोंगराच्या पायथ्याकडेन आशिल्लो झरमे गांव जो आसा तो गोंयच्या सांस्कृतीक धार्मीक दायजान ग्रेस्त आसा आनी ह्या गांवांक जवळ जवळ 1000 वर्सांचो इतिहास लाभिल्लो आसा। ही जी झरमेची न्हंय आसा ती वाघेरीच्यान सुरवात जाता आनी तिच्या काठारचे आसा हे सातेरी खेळबायचे मंदिर आमकां पळोवपाक मेळटा, पुरावतारेचें मंदिर पळोवपाक मेळटा, चवाटो पळोवपाक मेळटा आनी हो गांव जो आसा तो पुराय चोरांच्या उत्सवा खातीर गोंयान नामनेक पावलेलो आसा। आनी अशा ह्या गांवान आमकां पळोवपाक मेळटा कदंब कालखंडांतली विजयनगर कालखंडांतली चित्रां। आता जर तुमी तो पुरावतारेचें देवूळ पळयशात जाल्यार पुरावतारेच्या हेतून एक स्तंभ आसा, फातर आसा जाका लोकांनी देवाच्या रुपान पुजलेलो आसा आनी त्याच देवळाच्या जी वेगवेगळी फातर वापरलेली आसा तेचेर आमच्या गोंयच्या सांस्कृतीक आनी सामाजीक जिवनाचें दर्शन घडोवपी कोरीव काम केल्लेलें आसा। तेतून आमकां पळोवपाक मेळटा व्याघ्रमारी। आता हो व्याघ्रमारी गोहलदेव तृतीय कदंब राजा काय आनीक कोण हे निश्चित सांगपा खातीर आमच्या कडेन पुरावे उपलब्ध ना, पूण अशें मानपाक येता की तिचेर जी चित्रां आसा ती आमकां कदंब काळांतल्या गोंयच्या ग्रेस्त दायजाची आमकां संचीत दाखयता। आनी हो जो सातेरी खेळबायचें देवूळ आसा त्या देवळाच्या सकयल आमकां प्रदक्षिणा पथान 7 ज्यो आसा त्यो मातृका म्हणजे जांकां सप्त मातृका म्हणटा, सप्त मातृकाच्या पुजनाची परंपरा झरमे गांवांत आसलेली गोंयान खूब कमी गांवांत ही सप्त मातृका पुजनाची परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा। ब्राह्मणी, वज्राणी, वराही अश्यो ज्यो माहेश्वरी अश्यो ज्यो देवता आसा, 7 देवता, तर तेंची वाहनां जी आसा त्यांच्या सकट हांगासर दाखयलेले आसा। इतके सुंदर आनी ग्रेस्त दायज ह्या गांवांक लाभलेले आसा की गोंय सरकारच्या पुरातत्व खात्यान जर हांगासर एक वस्तू संग्रहालय उबें केलें आनी वस्तू संग्रहालयान ही जी हांगासर लाकूड काम जे आसा गोंयान अशा प्रकारचें लाकूड काम खूब कमी गांवांनी पळोवपाक मेळटालें। इतके सुंदर हांगासल्या चारी समाजान कोरीव काम केल्लेलें आसा तेचें दर्शन आमकां घडटा। हातून धार्मीक चित्रां आसा, हातून सांस्कृतीक आसा आनी सामाजीक जिवनाचो आमकां संदर्भ दिवपी काय कोरीव काम पळोवपाक मेळटा। हो पुराय वारसो जो आसा तो आमी जर संरक्षीत करून दवरलो, हांगासरच जर वस्तू संग्रहालय गोंय सरकारान उबारलें जाल्यार तें एक गोंयच्या पर्यटकां खातीर एक खजिना ठरतालो। इतल्यो गजाली हांगासर आसा की हांगा ब्राह्मणी माय आसा, हांगासर आमची महिषासूर मर्दिनी आसा, हांगासर गजलक्ष्मी आसा आनी गजलक्ष्मीचे जे पाशाण आसा ते जवळ जवळ 12व्या शतकांतले आसा। कदंब कालखंडाचो इतिहास आमकां तेचे वयल्यान कळटा। हे सगळे दायज जे आसा ह्या दायजाचें राखण जावप खूब गरजेचें आसा आनी इतको सोबीत सुंदर गांव जो आसा ह्या गांवाचे हे दायज आयज अशें विखुरलेलें आसा ते पळोवन मन खूब विदीर्ण जाता। पूण तेचें संवर्धन आनी संरक्षण करपा खातीर हांगासल्यो थळाव्यो ज्यो आमदार आसा डॉक्टर देवया राणे हांच्यांनी जर निश्चितपणान जर पावलां मारीत जाल्यार पंचग्रामाच्या एकंदर दायजा खातीर एक व्हडलें टुरिजम सर्क्यूट डेव्हलप करून ह्या पुराय वाठाराक पर्यटकांच्या दृश्टीन आमी विकसीत करपाक शकता। सरकारान त्या नदरेच्यान प्रयत्न केले जाल्यार म्हाका दिसता की आमचो हो संस्कृतीचो वारसो जो आसा हो नव्या पिळगेक कळटलो आनी तेतूंतल्यान गोंयच्या उत्थानाचो मार्ग जो आसा हो प्रशस्त जातलो।